मुगळा सर पदवेदारा देवा बापा आमी तुका अर्गां दिता कित्याक तूं पवित्र देव जावन आसाय, तूं भगवंत देव जावन आसाय, तूं अमर देव जावन आसाय, अगम उजवाडांत तूं जियेताय, तूं सनातन सदांकाल शाश्वत देव जावन आसाय, समेस्त प्रधान अधिकाऱ्या पदव्या आनी प्रभुत्वा वयर तूं राज आनी अधिकार चलयताय. ह्या पासून आमी तुका अर्गां दिता. परत एक नवो दीस तुवें आमकां दिलाय आनी सगळो दीस तुका वळखल्या भावार्थी लोकां सांगाता तुजी स्तुती करूं, तुका महिमा दिवं, तुजें उतर आयकूंक आनी तुजे लागीं मागूंक तुवें आमकां कृपा दिलाय. ह्या पासून तुका अर्गां दिता. वय तुज्या सेवका मुखांतर तुज्या उतरां मुखांतर येदोळूच तूं आमचे लागीं उलयलाय. आमी मागूंक आसा, आमी तुजे लागीं मागाजे, तुज्या नांवान आमी मागाजे, तुजें राज आमी मागाजे, तुजी खुशी आमी सोदीजे. आनी तशेंच पवित्रत्व आमी मागाजे. पवित्रत्व मागल्यार सगळें देवाचें राज तूं आमचे खातीर उक्तें दवरताय म्हूण तुज्या सेवका मुखांतर तूं आमचे लागीं उलयलाय. ह्या पासून आमी तुका अर्गां दिताना परत तुका आयकूंक वेळच्या वेळार म्हाका आनी तुज्या मोगान तुका आयकूंक आयल्यान ह्या भुरग्यांक आमकांच आमी तुज्या दिन समर्पण दिताना न्ही पदवेन वा बळान बगार बळवंतात्म्याच्या सक्तेन सामर्थ्यान आनी अधिकारांनी स्वर्थ आमी प्रगट करूंक आनी तुवें बसयल्लो पवित्रत्म्याचो आदार आनी देवदूतांचो आदार मागूंक तूं आमकां कृपा दी. हे मागणें आमी करता तेच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन आमेन आमेन. आपणाक भियेतल्यांक देवदूतांचो आदार वेडो घालतलो. त्या पवित्रात्म्याची मजत आनी कृपा आनी त्या देवदूतांचो आदार मागोवंक आयिल्ल्या मोगाळ भावा भयण्यांनो आनी देवाच्या भुरग्यांनो, गेल्या त्या शनवारा दीस दनपारां आमी कितें शिकोवन दिली तुमकां उगडास आसा गी? कितें? देवदूत कोण म्हणून वय मू वय गी? देवदूत कोण म्हणून आमी बरती 1.5 वर आमी आयकल्ले वय मू. ते देवाचे सेवक देवाच्या सेवेंत ते आसात. आजी फादर जरीन आमकां सांगलां, काली तांच्या शिकवणेंत आमकां सांगलां. आनी खंयसर सेवा दितात. सर्गी अंतरळी भुमी पाताळी चारी कडेन तांची सेवा आसा. देवाच्या भुरग्यांच्या झुजांत ते आसात, सहाय्यक आसात, देवाची खबर ते घेवन येतात. मात्र न्ही मनशाक आनी देवदूतांक कितें फरक आसा तेय आमी आयकलो वय मू. मनशाक देवान आपल्या सारक्याचो सैमाचो रचलो पूण देवान तांकां खाली स्वास सोडलो. मनशांकी लग्न आसा, देवदूतांकी लग्न ना. मनशाक कूड आसा देखून मरण आसा, देवदूतांक कूड ना देखून तांकां मरण ना. हें पुराय आमी आयकलें, जायत्यो संगती आमी आयकल्ले. आज आमी आयकुया क्रिस्ता सांगाता ह्या सुवार्थेंत देवदूतांनी कसो वावर केला, कशें क्रिस्ता सांगाता मेळून त्या देवदूतांनी सुवार्ता प्रगट केला. क्रिस्ताच्या उपरांत शिसा सांगाता मेळून कशी सुवार्ता प्रगट केला त्या विशयांत आमी आयकुया. आयकूंक तयार आसात गी? बायबल हाडला गी? पवित्र पुस्तक आसा गी? एपडी उखलया पळय, दाखया पळय. प्रेज द लॉर्ड. हांव कित्याक सांगता की म्हणल्यार आमची केम्माणची बेन्नीबाई आनी तिचो पूत स्ट्रिम्सन हांगा आसा, बसून आसा तरणाटो. स्टॅनी ब्रदराच्या फाटल्यान आसा, गबरू जवान. ताणें म्हाका गेल्या त्या हप्त्यांत फोन केलें, ब्रदर इल्लेशें उलोवंक आसा म्हणून. उलयलो आनी ताणें म्हाका म्हणलें, ब्रदर मम्मी के दाळारी म्हाका सांगता जेजूक मुखार दवरीजे, जेजू लागीं मागाजे, पवित्र पुस्तक आमी वाचीजे, आयकाजे, सतमानीजे म्हणून मम्मी के दाळारी सांगता ब्रदर. ल्हान तावन सांगता ब्रदर जेजूक मुखार दवरा, जेजूक मुखार दवरा, जेजूक मुखार दवरा म्हणून. पूण ब्रदर आमकां कांय समजनासलेलें त्या दाळा. हांव येतलो, बसतलो, आयकतलो, चलतलो, येतलो, बसतलो, आयकतलो, चलतलो. पूण फाटल्या थोड्या म्हयन्यांत हांव ब्रदर हांवें आतां पवित्र पुस्तक घेवन येता, बायबल हांव घेवन येता. तुमी कोटेशन काण दिताना तें वाचता. आतां वाचताना म्हाका जायतें कळीत जाता. सगळें म्हजें काम जेजूच करता, जेजूच म्हज्या मुखार रावन सगळें करना आसा म्हूण आज म्हाका कळीत जालां ब्रदर म्हूण ताणें सांगलें. आनी मात्र न्ही, ताणें सांगलें आतां हांव आसा, मम्मी आसा, म्हजी भयण आसा, भोवजी आसा, म्हजो एक भाव आतां कुवेट आसा. त्या भावाक हांवें सांगलां तूं गांवांत आयिल्ल्या तक्षण सगळें कुटाम समेत आमकां वस्ती रतीर करन, आमी परत्यान देवाक समर्पीत जायचे म्हूण त्या तरणाट्यान म्हाका सांगलें. देखून मोगाळ भावा भयणीनो, तुमी पवित्र पुस्तक घेवन
आमी सांगताना ते तुमी काण पळोवन वाचताना तुमकां धैर्य जाता की जायना पळया त्या पवित्रात्म्याचो आदार कसो देवदूतांचो आदार कसो आसा सांगात कसो आसा आमकां सतां कळीत जाल्यार आमी भिवची गरज आसा की आमी भियेचे म्हणून ना काल दनपारां हांगा विनवणी चल्ली वय मू विनवणेंत एका भयणीन विनवणी दवरलेली हांवें आयकली तिणें सांगलें तुमी आयकलां जावंक पुरो थोड्यांनी मुखार आसलेल्यांनी तिणें म्हटलें आजकाल पवित्रत्म मेळाजे म्हणून जायते सभा बदलितात खंय कित्याक सभा बदलितात म्हाका पवित्रत्म जायजे पवित्रत्म्याचें देणें जायजें म्हणून जायते सभा बदलूनच आसात खंय आतां तुमी म्हाका सांगा सभा बदली जाल्यार पवित्रत्म मेळटा गी जेजू क्रिस्तान ह्या शिसांनी ही सुवार्ता प्रगट केली ती कोणें सत मानली पळया तांचेर पवित्रत्मा देवून आयलो म्हणून पवित्र पुस्तक सांगता वय मू सभा बदलिल्ल्या वरवीं आमकां मेळटा की ना मोगाळ भावा भयण्यान हे देवाचें उतर आयकून सत मानतना आमकां पवित्रत्मय लाभता पवित्रत्म्याची देणी लाभतात ह्या सोम्याच्या भिरांतीन आमी जियेतना आमकां देवदूतांचो आदार लाभता देवदूत आमकां वेडो घालतात आनी सोम्या मुखार आमकां आमी खालतें करना ल्हान करून जियेतना आमचें सगळें वजें तो वयता आमकां तो वयर काडटा वय मू ही आमकां बायबल सांगता पूण मनीस कितेंय सांगूंक पुरो तें आमी सत मानूंक ना देवाचें उतर कितें सांगता तें आमी सत मानूंक खंडीत आसा आनी गेल्या त्या हप्त्यांत आमी आयकल्लें सरकार एक झूज जालें वय मू सरकार एक झूज जालें झूज कित्याक जालें की म्हणल्यार लुसिफर म्हणचो एक सोबीत सुंदर आंज देवाच्या विरोध उपराटलो वय मू उपराटून कितें म्हटलें म्हाकाय म्हजें आराधन करीजे म्हाकाय देवाच्या सिंहासनार बसाजे म्हणून तो रावलो उपराटतना ताजे सांगता थोडे देवदूती उपराटले वय मू ते दोन पक्षां जाले सरकार पूण तो लुसिफर मागीर देवसार जालो तो सैतान जालो त्या सैताना सांगता जायते मेळ्ळे वय मू कितले मेळ्ळे ताजे सांगता पयर आमी आयकल्लें तिनांतलो एक वंटो ताजे सांगता मेळ्ळो तिनांतलो दोन वंटे देवा सांगता आसलो ह्या देवचारा सांगता मेळिल्लो तिनांतलो एक वंटो देवान कितें केलें सर्गांतां लोटून सकला घालो भुमीर घालो वय मू आनी देवा लोटून सकला भुमीर घालो मागीर देवचाराक आनी ताजे सांगता उपराटल्या दुतांक देवान कितें तयार केलें येमकोंड तयार केलें तांकां आतां कितें कर दवरलां संकळी कोडे घालून दवरला तांच्या बदका खातीर एक दीस येतलो तांकां कितें करतलो येमकोंडाच्या उज्यान घालतलो तो आतां ताजे देवा सांगता दोन वांटे तीन आतां दोन वांटे देवाक खालते जावन देव भिरांतीन देवाक ताणें विंचून काडले वय मू देवाक विंचून काडलेल्या देवदूतांक देवान कितें केलें म्हळ्यार क्रिस्ता सांगता ह्या सुवार्ते सांगता आमी विंचून काडले म्हणून आमी आयकल्लें परतून आमी ते उतार आयकुया 1 Timothy chapter 5 verse 21 आयका तिनांतलो दोन वांटो जाणी देवाक विंचून काडलें देवान त्या देवदूतांक क्रिस्ता सांगता सुवार्तेच्या कामांत विंचून काडलें म्हणटा 1 Timothy chapter 5 verse 21 देवाच्या आनी जेजू क्रिस्ताच्या आनी विंचून काडलेल्या देवदूता समोर पळया खंयच्या देवदूतांनी देवाक विंचून काडलें पळया तिनांतल्या दोन वंटांनी देवानी तांकां विंचून काडलें आनी कोणा सांगता दवरिलें क्रिस्ता सांगता सुवार्तेच्या कामांत दवरिलें मोगाळ भावा भयण्यानो आतां ही सुवार्त आसा पळया क्रिस्ता सांगता शिसा सांगता पवित्रत्म्या सांगता देवदूत आसात गिनात आतां आमकां मुखार कळटलें कशें कशें ह्या देवदूतांनी सोम्या सांगता शिसा सांगता ही परगट केली गी म्हणून आमची पुर्विली पवित्र सभा भावार्थांत घट जावंक कशें हे देवदूत एक आदार जावन तांणी वावर केलो म्हणून आमी मुखार आयकुया पळया जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत येवच्या पयलें म्हणजे ह्या अब्रामाच्या संततीक देवान एक भासयल्लो वय मू तो भासयल्लो येवच्या पयलें मैज एक नियमशास्त्र दिल्लें वय मू सरेस्परा देवान सिनाय पर्वतार नियमशास्त्र दिताना ह्या देवदूतांक जामिनी दवरून दिल्लें म्हणटा आमी आयकुया गलातकारांक बरयल्लें पत्रवस्वर 3:19 वळ गलेशियन 3:19 वास तशें जाल्यार नियमशास्त्राचो उद्देश कितें अपराध दाखोवन दिवचे खातीर म्हूण तें घडल्लें जे संततीक बसवणी दिल्ली ती संतत येता पर्यंत म्हणल्यार तात्कालिक जावन एक मध्यस्था मार्फत देवदूतांनी तें दिल्लें नियमशास्त्र तात्कालिक जावन दिल्लें एक मध्यस्था मुखार दिलें तो मध्यस्थ कोण मैजे आमकां सगळ्यांक कळीत आसा पूण भासयल्ली संतत येता पर्यंत तो कोण तो जेजू क्रिस्त वय मू तो येता पर्यंत एक तात्कालिक जावन दिल्लें परमनंट न्ही नियमशास्त्र दितानाच दिलां आनी देवदूतांक कितें दवरिल्लें जामिनी दवरून दिलां आतां आमी बँकांत लोन काडूंक गेल्यार थंय जामिनी दवरूंक आसा गिना श्युरिटीदारी घेयनाका ही सुवार्ता दिताना देवदूतांक देवान कितें दवरलां जामिनी दवरून दिलां नियमशास्त्र दितानाय ही सुवार्ता दितानाय
आनी नियमां कित्याक दिवचे पडली देवाक म्हणून आमी गेल्या त्या हप्त्यान की ताच्या पयल्या हप्त्यान बाबा रिक्सानान आमकां सांगलें वय मू आयकलां मू तुमी देवान अब्राहमाक नोयेक जाकोबाक इजाकाक नियमां दिल्लीं गी कित्याक दिवना देव कितें सांगतलो ते आयकतले पाळटले त्या प्रमाणे जियेतले वय मू उपरांत तांची संतत इजिप्तांत गुलामपणाक गेली गुलामपणाक गेल्ल्या वेळार तांच्या मालगड्यांनी आयकल्ल्या बरी देवाचे उतर ते आयकतले की आयकखा नासलेले त्या खातीर देवाक कितें करीचें पडलें नियमां दिवचे पडली आयकना जाल्यार आतां तुका शिक्षा पाळिना जाल्यार तुका आतां शिक्षा म्हणून बाबा रिक्सानान आमकां सांगलें वय मू देखून मोगाळ भावा भयण्यानो देवदूतांक जामिनी जावन ते नियमशास्त्री ताणें दिल्लें ह्या इस्वार्थ आमकां दिला आतां तुमी जाणात ह्या संवसारांत 2 सेकंदांक एक भुरगें जल्माता विदीन 2 सेकंदांक एक भुरगें जल्माता म्हणटना लाखांनी भुरगीं जल्मातात दिसाक पूण तुमी जाणात 2000 वर्सां पयलें एक श्रेश्ठ भुरगो जल्मालो कोण तो जेजू क्रिस्त तो जल्माच्या पयलें पवित्र पुस्तकांत सुमार 300 प्रवाद आसले त्या भुरग्या विशयान म्हळ्यार तो अमक्या जाग्यार जल्मातलो जल्माल्या उपरांत कितें पुरा करतलो जल्माच्या पयलेंचे कितले प्रवाद आसात ह्या पवित्र पुस्तकांत सुमार 300 प्रवाद आसात ताज्या विशयान आतां हो जल्माचो खबर खंय तावन येता सर्गार तावन येता कोण घेवन येतात देवाचे दूत सर्गार तावन येदोळ पर्यंत आयिल्ल्या खबरे पैकी भोव उन्नत आनी श्रेश्ठ खबर ही जावन आसा देवाच्या पुताच्या जल्माची खबर देव मनीस जावन ह्या संवसारांत येता म्हणलेली खबर आमी आयकुया देवदूत घेवन येवची लुकास एवांजेला वाचवर 1 वळ 20 आनी 7 हांव 30 आनी 8 पर्यंत तुमी घरा वचून वाचा आमी इल्लेशें वाचया 33 पर्यंत वेळ ना देखून 6व्या म्हयन्यान देवान गाब्रिएल दूताक गालिलियाच्या नजरेत नांवाच्या एक शारांतले एक आंकवारीसरशी पाठयलो पळया देवाची ती बरी खबर घेवन येता देवदूत घेवन येता हिका दाविदाच्या घराण्याच्या जुजे नावाच्या एक दादल्या लागीं करार जाल्ले त्या आंकवारीचे नांव मोरी देवदूत भितर सन तिचे लागीं म्हणालो नामान देवाचे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुझे सांगता आसा एक मिनिट म्हाका पळया हांगा देवदूत नामान करता मोरये मायेक नामान करिना तो पळया 24 वरां 24/7 सर्गार ते कोणाक नामान करनासले महिमा दिवनासले स्तुती करनासले कोणाक ते प्रणाम करनासले तो सर्वेस्पोर देव सोमी आतां मोरयेच्या गर्भांत आसा देखून तांचो नामान मोरयेक न्हय तांचो नामान सोम्यांक ते करतात सुकोन पडोंक नजो आमी मोगाळ भावा भयण्यानो मोरयेक तो नामान करिना मोरये मायेक तो नामान करिना आयच्या वाचपांत पाद्रेबान सांगलें शिकवणेंत मोरी माय शिसा सांगाता मेळोन जेजू लागीं मागतेली या शीस सांगाता म्हणून मोरये लागीं मागणें करतेले की ना मोरयेक तो नामान करिना मोरयेच्या गर्भांत 24 वरां ते सरस्पराक नामान करनासले महिमा स्तुती दिवनासले तो सरस्पर तिच्या गर्भांत आयला देखून सर्वेस्पर तूं जे सांगाता आसा असल्या सरस्पराक ते नामान करतात गेल्या त्या हप्त्यान तुमी आयकलां आयिल्ल्यांनी ब्रदर विजयानी तो उल्लेख केलो आनी ब्रदर रिक्सानानी तो उल्लेख केलो वय मू एका देवाच्या सेवकान सांगिल्लें बायबलांत तेर्स आसा गी म्हणून त्या भावानी सांगलेल्या उपरांत म्हाकाय ते एक फॉरवर्ड केल्लो विडियो कोणेय म्हाका ह्या भावानी सांगलेल्या उपरांत हांवें तो विडियो आयकूंक ना ते कॉमेंट्स पळयले बाबा रिक्सानान सांगलें न्ही गी 80% कॉमेंट ताका विरोधच घाला लोकांनी कित्याक म्हळ्यार लोकांक आतां भावार्थ कळीत आसा लोक हांगा इतलो लाखांनी येना जाल्यार लाखा लोकांनी भायर आयकून तांकां सत कितें भावार्थ कितें कळीत आसा मोगाळ भावा भयण्यानो हांवें ते कॉमेंट्स वाचले 80% ताका विरोधच बरयला कॉमेंट जायत्यांनी ताका 1 तिमोथी चॅप्टर 2:5 कोट कर फादर प्लीज रेफर करा वाचा म्हणून बरयला आमी वाचया कितें बरयलां 1 तिमोथी चॅप्टर 2:5 देव एकलोच देवा आनी मनशा मदलो मध्यस्थी एकलोच तोच मनीस जाल्लो जेजू ख्रिस्त जायत्यांनी कोटेशन प्लीज फादर हें वाचा रेफर करा तुमी याजक म्हणून धर्म प्रचार करनाकात तुमी प्रिस्ट वय याजक वय जाल्यार बायबल प्रगट करा सोम्यांक प्रगट करा म्हणून हें सत वैगी न्हय हें सत मोगाळ बाबा भयण्यानो आज सत कितें म्हण तुवें हांवें जाणा जायची 80% लोकांन ताका हें उतार बरयलां आनी सांगलां जेजूक प्रगट करा म्हणून निंगे आमी वाचलां न्ही जेजूच कितें म्हणटा आयका हें पवित्र पुस्तक कोणाक साक्ष दिता आमी पळोवया मरयेक गी देवदूतांक गी सांतांक गी हें कोणाक साक्ष दिता जॉन चॅप्टर 5:38 आनी 39 आयकुया आमी
जुवांचो वांजेल अवस्वर 5 वळ 30 आनी 8 आनी 30 आनी 9 कोणी प्रावादी सांगाना हांगा जेजू खुद्द सांगता ही उतरां जेजूचींच उतरां ती ऐका ताणे दादलेल्याक तुम्ही सत मानल्यार मात्र आजी पाद्र्याबान सांगलें देवाक मानवची करणी कितें बापान कोणाक धाडलां ताका तुमी सत मानिजे ही देवाक मानवची करणी धाडलेल्याक तुमी सत मानिजे सत मानल्यार मात्र ताचे उतर तुमचे भितर रावतले पवित्र पुस्तकांनीच सासनीक जिवीत आटापून आसा म्हूण तुमी ती जीत दिवन वाचतात तीच पुस्तकां म्हजे विशयान साक्ष दितात सगळें पवित्र पुस्तक कोणाक साक्ष दिता जेजू क्रिस्ताक साक्ष दिता प्रवाद्यांनी साक्ष कोणाक दिल्ली तो मोरी माय जल्मोवच्या पयलें 300 प्रवाद मोरये मायेक न्ही जेजू क्रिस्त जल्मोवच्या पयलें 300 प्रवाद जेजू क्रिस्ताच्या जल्मा विशयांत आसले देवाच्या पुता विशयांत आसले काल ह्या भयणीन रेनिटान हांगा विनवणी दवरली तुमी आयकली की एका याजकानच तिका सांगलें खंय बाये पवित्र पुस्तक सगळें सत मानूंक जायना तातूंत 60% रायट आनी 40% कितें आसा रॉंग आसा म्हण एका याजकानच तिका सांगलें की वय मोबायल सांगलें काल पळया साक्ष त्या याजकान चिंतलां जावंक पुरो 60 सोरो आनी 30 सोडा घाल मिक्स करून पिवचो जेजू म्हणून न्हय मोगळ बाबा भयण्यानो तशें न्हय हांगा जेजूच म्हणटा सगळें पवित्र पुस्तक प्रवादी ह्या सरपदीदार देव सगळो सर्गीचो दळबार सोम्याक साक्ष दिता न्हय मोरये मायेक जेजूनच सांगलें न्ही की हांव आयलां देवाची खुशी करूंक म्हणलें की मायेची खुशी करूंक तो आयिल्लो देवाची खुशी करूंक बापाक ताणें महिमा दिली तुमी आयकलां हाज्या पयलें जम्या मदें तो सुवार्ता प्रगट करनासतना एक स्त्री दावोरणी येता आनी म्हणटा न्ही की तुका गर्भांत वावयल्ली आनी तुका पांदून दिल्ली स्त्री भागी म्हणटा वय मू ताज्या आवयक ती स्त्री महिमा दितना जेजू कितें म्हणटा ताच्या परस चड देवाचें उतर आयकून ती पाळटली आवयक महिमा दिवंक ताणें सोडूंक ना तेच कुडल्यार रावयलें आनी ताणें बापाक महिमा दिली देखून मोगाळ भावा भयण्यानो देवदूतांचो नामान न्हय मोरयेक तिच्या गर्भांत आसलेल्या सोरेस्पराक तांणी नामान केल्लो त्या सोम्यांक तांणी नामान केल्लो कित्याक ते 24 वरां तांचें काम तेंच आनी कोणी सगळें पवित्र पुस्तक म्हाका साक्ष दिता म्हूण सांगल्या उपरांत जेजूक साक्ष दिना जाल्यार देवाचो क्रोध देंवता म्हणटा जॉन चॅप्टर 3 वर्स 36 वाच जुवांचो वांजेल अवस्वर 3 वळ 30 आनी 6 कोणी याजक कोणी पास्टर या शिकोणदार जेजूक सोडून कोणाक साक्ष दिता जाल्यार देवाचो क्रोध ताजेर देंवता म्हणटा वाच 3 वर्स 36 सो कोण पुताक सत मानता ताका सासनीक जिवीत मेळटा जो कोण पुताक काल जायना तो सासनीक जिवीत देखचो ना मात्र न्हय पूण आपणाचेर देवाचो क्रोध हाडटा देखून काल त्या देवाच्या सेवका खातीर हांगा 180 लोक आसलो हांवें ती विनवणी दवरिल्ली म्हज्या आनी तुमच्या सांगाताय त्या सेवकान एक दीस सरकार आमच्या सांगाता आसावंक जाय म्हणून देवाचो क्रोध ताजेर पडोवंक नजो देखून हांवें त्या सेवकाच्या नांवार विनवणी दवरिल्ली कित्याक आमी सगळीं फटी जावंक पुरो पूण देवाची उदार फटी जायना मोगाळ भावा भयण्यानो परगट करतलो हांव फटकिरो जावंक पुरो पूण हे सोम्याचें उतर सत जावन आसा तें फटी न्हय मनीस कितेंय सांगूंक पुरो आतां पाटी वच बाय वाच 30 आनी 3 पर्यंत वाच थंय तो लोकांच्या वंजलाक वच ही उतरां आयकून मोरी सगळीच शर्मेली आनी हो नामान कसलो जावीत म्हूण आपणा इतल्याक चिंतूंक पडली तवळ देवदूतान तिका म्हणलें भिये नाका मोरये देवान तुजेर आपली दया दाखयल्या पळय तूं गर्भेस जावन एक पुताक प्रसूत जातली ताका तुवें जेजू म्हूण नांव दिवंक जाय तो वर्तो जातलो आनी परमोन्नत सो पूत म्हूण ताका आपयतले ताच्या पुर्वज बापा दाविदाचे राज्यासन सर्वेस्पर देव ताका दितलो आनी जाकोबाचे संततीचेर सदांच काळ तो राजवट करतलो उपरांत जेजू आपल्या माय बापा सांगात आसलो तो ल्हान व्हड जालो 30 वर्सांच्या प्रायर पवित्रत्म ताका अरण्याक आपण घेवन वता वय मू अरण्याक आपण व्हरता हे मिसांव वावर करच्या पयलें देव परत एक फावटी ताची परीक्षा करूंक आशें येता हे मिसांव वावर म्हज्या पुताच्या हातान दिवयेत गी दिवंक नजो गे म्हणून खुद्द पवित्रत्म सैतानाच्या अधीन जेजू करता ताका ताळणे हाडूंक ताका नाडूंक आनी ताची परीक्षा करूंक केली की करूं ना ताळण्यो हाडले की हाडूं ना पयली कुडीची ताळणी हाडली वय मू मागीर जिवाची ताळणी हाडली वय मू मागीर सगळो संसार आनी वैभव राज्य समेता दिता म्हाका नमस्कार कर म्हटल्यार आत्म्याची ताळणी हाडली पूण जेजू सलवालो गी
सलवालोगी ताळण्यांचेर जैत वेलिंग व्हरू ना कोणाक मुखार दवरलें ताणें जेजूक मुखार देवाक मुखार दवरलें पवित्र पुस्तक मुखार दवरलें देवाचें नांव मुखार दवरलें देवाचें आराधन मुखार दवरलें त्या ताळण्यांचेर ओडण्याचेर जैत वेल्ल्या तक्षण कालच्या दिसा फादर जेरीन सांगलें ओडलो सर्गींत हांव एक देवदूताचो दम खंय देवलो मातेवाचो वांजेल अवस्वर 4:11 उळयका ताळण्यांचेर ओडण्याचेर जैत वेल्ल्या कुठले कशे देवदूत ताच्या आदाराक देवले पळया तितल्यार देवसा ताका सोंड गेलो आनी तो वेतस देवदूत येवन ताची सेवा करूंक लागले कोण आयले सगळ्या सर्गींचो दळबार आयलो मोगाळ बाबडून ताजी सेवा करूंक आयले पळया तुमी सर्म्यांक सत मानतात ताजेर विश्वास दवरतात आनी तुमी ताजेर भरवसो दवरला भरवसो म्हळ्यार हांव आनी पातकी जिणी जियेना जेजू खातीर जियेता म्हूण तूं केन्ना निर्धार घेताय पळय तेन्ना देवदूताचो जमो तुजे खातीर सकला देंवता म्हजे खातीर सकला देंवता आमकां दोळ्यांक दिसना जावंक पुरो हांव पातकी जिणी जियेना म्हज्या सोम्यांचेर विश्वास दवरता ताजे समें जियेता म्हणटना देवदूत तुज्या आदाराक आसात तूं ताळण्यांचेर जैतवर ओडण्याचेर जैतवर आमी संवसारांत आसा वय मू ताळण्यो ओडण्यो येतातच पूण केन्ना आमी जैत व्हरता न्हय हें म्हाका न्हय न्हय हें म्हाका न्हय न्हय हें म्हाका न्हय हांव सोम्यांचो हें म्हाका पावत जालें न्हय म्हणटना देवदूत तुज्या आदाराक आसात कित्याक जेन्ना तूं न्हय म्हणटाय पळय तुका बादशाह जोडूंक आशा आसा तुका ससनाक जियोंक आशा आसा म्हणटना देवदूतांक तो धाडटा की धाडिना आमी ते कंतार म्हणटा न्ही गी राखण बडव्या मोज्या सर्गा वयल्या आंजा देवान म्हाका अदीन दिला तुज्या प्लीज जतन तुका सांबाळ वरच्या म्हाका शेकी पावच्या ससान दयाळ राखण्या सांबाळ म्हाका वायटा विघ्नान सांडी नाका दयाळ राखण्या सांबाळ म्हाका वायटा विघ्नान कालच्या शिकवण्यान ती फादर जेरीन सांगलां घरांतल्यान भायर पडटाना पडच्या पयलें बापा लागीं मागा या देवदूतांचो आदार मागोवन वसा देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सरींच्या देन म्हाका दिला तुज्या दबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय म्हण मागोवन भायर पडा म्हणलां काल आयकलां मग तुमी हर एक घडये करूंक आसा मोगाळ भावा भयण्यानो जेन्ना ताळण्यांचेर ओडण्याचेर ह्या खोट्या संवसाराचेर आमी जैत व्हरता त्या दाळा देवदूतांचो आदार जमो तुज्या आनी म्हजे खातीर आज आमी सदोम गोमोरा विशयांत आयकले वय मू पातकांत आसले खोटेपणांत आसले पूण अब्राहम तांचे खातीर कितें करता विनंती करता आयकले की देवान देखून पाद्र्याबांनी सांगलें हांगा खाली मागणी आनी विनवणें बरोवन हांगा बॉक्स दवरला म्हणून बॉक्सांत घाल्यार पावाना तांणी मन बदलून जिणी बदलून तांणी त्या विनवणेंत मागण्यांत भागीदार जायचे मोगाळ भावा भयण्यानो पळया अब्राहमानी मागलें न्ही गी अब्राहमान मागलें वय मू कोणा खातीर मागलें ताणें नितीवंता खातीर मागलें खोट्यां खातीर मागोना उडली पाद्र्याबान सांगलें खोट्यां खातीर पत्त्यां खातीर ताणें मागोना जेजू क्रिस्तान मागलें नितीवंता खातीर की पत्त्यां खातीर अब्राहमाक आनी सोम्यांक जायत तो फरक आसा अब्राहम मनीस आनी जेजू देव म्हूण कशें कळटा पळया अब्राहमान बऱ्या मनशां खातीर नितीवंतां खातीर मागलें पूण सोम्यान आमकां खोट्यां खातीर पत्त्यां खातीर ताणें मागलेलें आमकां रगच्या पासत ताणें जीव दिल्लो ताणें बलिदान दिल्लें तुमी जाणात हाज्या उपरांत मोगाळ भावा भयण्यानो आणकी मुखार जेजू आतां मिसा वावर हाती घेता 3.5 वर्सां सुवार्ता परगट करता शिसांक घेवन उपरांत शास्त्री या फरिजेव ताजे विरोध उठोवन निमाणे मोगाळ भाव भयणीनो पळया अरण्यांत ताणें जिणी सुरू केली आतां जस्से मनी मोळ्यांत तो आपली जिणी कितें करूंक वेता काबार करूंक वेता थंय कितें करता तो मागण्यार आसता थंय शिसांक तितकें पयस रावा म्हूण सांगून सोडून वेता मागण्यार वेता दिंबेर पडटा रक्ताचो घाम ताजे तावन गळटा ताजें मागणें पळया ताजें मागणें कशें आसलें की म्हळ्यार तो मागता मागतना मागण्यांतच रगत थेंबे थेंबे देवून ताज्या मागण्यांतच तो देवाक कळीत करते आसा बापा हांव रगत व्हरूंक तयार आसा रगत दिवंक तयार आसा लोकांक सुटका दिवंक तयार आसा तुजें काम करूंक हांव तयार आसा सोम्या म्हणून बापा म्हणून मागता मागतना रक्ताचे खंबे कितें जावन आसात गळोवन आसात उडोली पाद्र्याबान सांगलें आमचे मागण्यांनी इल्लीशी जेमकाण घेवन इल्लीशी पुरासाण घेवन इल्ले पांय अशें कर तशें आमी कशें मागता आमी उतार आयकतना कशें बसता आमी पळया आमी कोणा खातीर मागता कोणा लागीं आमी मागचें पाद्रबाग आयकोंक मागचें गी
या तुम्ही ऐकायचे म्हणून हांवें हांगा उतार दिवचें की तुमचे खातीर हांव उतार दिना मोगाळ बाबा भयण्यानो. हांव हांगा उबो आसा म्हज्या सोम्या खातीर. म्हजें उतार, म्हजें मागणें, म्हजी सेवा सगळें म्हज्या सोम्या खातीर. कोणेंय तुमी म्हाका मानवचें नाका, या कोणेंय आमकां आनेकल्यान आमी मानवचें जाल्यार तें मागणें तें जायना. आमी हाज्या पयलींय सांगलां, हांवें मागलां म्हाका मेळटा. वय मू तुवें मागल्यार तुमी सगळीं जाणां एंड्रूक दिसपडचो ग्लास दी म्हळ्यार म्हाका मेळटाय ना. तुमी मागला तुमकां मेळटा. हांवें मागाची तुमच्या खातीर, तुमी मागाची. हां सांगाता बरोवन घाला, सांगाता मागया. पळया रक्ताचो घाम येता, घाम येवंक सुरू जाताना मोगाळ भावभयणीनो त्या मागण्यान ताका देवदूतांनी आदार दिलो म्हणटा. लुका सवांजेल अवस्वर 22 ओळ 40 आनी 3. ताज्या मागण्यान ताका देवदूतांनी आदार दिलो म्हणटा. आमी आयकुया लूक 22:43. तवळ सर्गीत जावन एक देवदूत ताका दिश्टी पडोन धैर्य दिवंक लागलो. पळया कोण दिश्टीक पडलो ताका? आं आनी कितें दिवंक लागलो ताका? धैर्य दिवंक लागलो. कित्याक? हात पांय कडकडतात, बोळ पुरा विरोन गेलें, रगती घाम जावन कितें जावन गेला? गळोन सुरू जाला. आतां आनी आड पडचो संदर्भ हात पांय कडकडच्या संदर्भार देवदूत येता आनी ताका कितें दिता? धैर्य दिता. मोगाळ भाव ताणें मागलें की देवदूताक धाड म्हटलें की ना, जेन्ना तूं दिंबेर पडताय, हात वयर करताय, देवदूत तुज्या आदाराक बाप धाडटा, म्हाकाय धाडटा. जेजूक धाडल्या बरी तुकाय धाडटा. तुमी बरवसतात गी सत मानतात की जेन्ना तूं मागण्यार दिंबेर आसताय पळय, तुजे मुखार देवदूत आसात. म्हजे मुखार म्हजे सांगाता देवदूत आसात. ते धैर्य दितात तुका आनी म्हाका. हें प्रॅक्टिकल म्हाकाच गोत्त आसा. हांव म्हज्या विशयान तुमकां सांगता. हांव पयलें दिंबेर पडोवंक मागणें सुरू करतना पयलें एक 5 मिनटां म्हाका जातलें. मागीर हात पांय गुडू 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 हात पांय कडकडटले. अशें कर कर मागीर 10 मिनटां जालें. अशें कर कर अर्दें वर जालें. अशें कर कर 1.5 वर जालें. अशें कर कर आतां 3 वरां म्हाका हात पांय कडकडनात. शेख अब्दुल्ला जायना आतां 3 वरां पर्यंत. कित्याक? कोण म्हाका आदार दिता? देवदूत म्हाका धैर्य दिवन आसात. म्हज्या दोंबरा गांठीक बळ दिवन आसात. म्हाका कशें कळीत जालां पळया. आनी कालच्या दिसा हांवें पळयलें विनवणेंत 2 वरां दिंबेर पडल्यांत भाऊ भयणी, 1.5 वरां दिंबेर पडल्यांत. विनवणेच्या मागण्या दिता हांव पळयता हप्त्यांत 2 वरां दिंबेर पडटात भाऊ भयणी. कोणें धैर्य दिता? कोण बळ दिता? धैर्य दिता, बळ दिता, सदां बाळटा, जिवीत म्हजें सुफळ करता. जेजून सगळें करून दाखयलां. कित्याक? तुवें आनी हांवें तो आदार जोड घेवच्या खातीर सगळें जेजून करून दाखयलां. ताका कांय करची गरज नासली. तूं दिंबेर पडटाना, मागणें करताना देवदूत तुकाय बाप धाडटलो म्हणच्या खातीर ताणें करून दाखयलां. पुरा घडीत आमकां. आनी आजी पाद्र्याबान सांगलें आतां जेजूनच दिंबेर पडून मागणें केलें जाल्यार आमकां आनी तुका आनी म्हाका आमकां गरज आसा की ना मागण्यांची? कोणी म्हणे नितीवंत आसात गी. पाद्र्याबान बरें सांगलें 50, 40, 30, 10 केल्ल्या उपरांत अब्रामाक धैर्य पावना. सो हांव म्हणी आसा न्ही गी म्हण धैर्य पावलें सांगूंक. पाट घाली आनी सीदा गेलो. कोणाकी धैर्य ना. बाबा स्टॅनीन एक फावटी सांगलें विनवणेंत, सोम्या तुजे मुखार कोण पवित्र आसा? तुजे मुखार कोण नितीवंत आसा? कोणेय येवन हांव पवित्र आसा म्हण सोम्या मुखार सांगचें जाल्यार धैर्य कोणाकी ना. मोगाळ भावभयणीनो नितीवंत कोणी नात. आज बाबा विक्रमानी तो उल्लेख केलो. एक ग्रेस्त तरणाटो जेजू लागीं येता वय मो. सास्तीक जिवीत जोडीजे सोम्या कितें करीजे म्हणटा वय मो. कितें म्हणटा जेजू ताका? धर्मशास्त्र कळीत आसा की उपदेश कळीत आसात की विचारता वय मो. कितें म्हणटा तो? ल्हानपणांतावन म्हज्या भुरगेपणांतावन सगळे उपादेश हांव पाळून आयला म्हणटा वय मू. सगळे उपादेश पाळून आयिल्ल्या कडेनच एक चूक देव सुद्रून काडटा की काडिना. पळया पुरा पाळला म्हणलें, सगळें केलां म्हणलें, आणकी एक उणेपण आसा म्हणलें जेजून. देखून हांगा तूं सगळो नितीवंत म्हणटाना जेजू म्हणटा एक उणेपण तुजें थंय उपादेश पाळिल्ल्यांक आसा गे. 10 उपादेश पाळिल्ले लागीं उणेपण आसा जाल्यार आमच्या लागीं कितलें आसूंक पुरो. देखून आज पाद्र्याबान सांगलें जेजू बरी आमी दिंबेर पडाचे, हात वयर करीचे, जेजू लागीं मागाचे, देवाच्या राज्या खातीर मागाचे, ताची खुशी जावं दी म्हण मागाचे, आनी वर्ते जावन पवित्र आत्म्या खातीर आमी मागाचे. आमी एक एक फावटी कितें करता की मला मनशाच्या बागला वचून तापडीता. मनशाच्या डोर आमी कितें करता? मनशा लागीं मागता. हांव 2 म्हयन्या पयलें हांगा शुक्रार शेनवार रेतीर आसली, मागीर वस्ती रेतीर आसली. सांगात आमकां 10 दीस जाल्यात. 10 दीस जाल्या उपरांत शेनवार म्हणटाना इल्लेशें खुशी जाता, आज वचून बरें राती आराम करचें न्हिदचें म्हणून. 10 दिसा उपरांत आमी गेल्या.
आनी कुठले पेज गेली चटणी केली जेवल्या न्हिदल्याक गोत आसा पुरा सण आसतना खंय आसा म्हूण कळीत आसना एकलो 1.5 वरां रातीर आयला 1.5 वरां रातीर 2 वरां मेन डोर दडप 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 आज आमी आयकलां न्ही गे आज आमी कितें आयकलां मागाजे सोदीजे बोडेजे म्हण आयकलां वय म्हजो कुशीचो शिमाव बाप्पू म्हणून 86 वर्सांच्या प्रायाचो अर्दे वरा उपरांत आमकां जाग जाली मागीर म्हाका इल्लें आयकता रे कोण बडयता म्हणटना हांव उठून भायर वयताना ओसो बडयता 2 वरां रात जाला मध्यान रात आज आमी बायबलांत वाचल्या पर्यंत बरें ती 2 वरां रातीर कळ्ळें न्हीद रे तुमकां अर्दे मारतना बागील बडयता तुमकां आयकना म्हाकाच जोर करत्या उठला म्हज्या घरा 2 वरां आयला न्हीद पाड करत्या कळ्ळें न्हीद रे तुमकां अर्दे वार जालो बागील बडयता बाप्पा कळ्ळें जालें कित्याक आयलें गायन वासरू घाला रे हाज्या वासराक उज्जो भेटोवंक गायन वासरूंक घाला हांवें कितें करीचे ते पूत आनी सून खंय आहात म्हूण कळीत ना तांकां खबर ना रे इल्लेशें फोन कर रे खंय म्हाका येवन 2 वरां रातीर कितें करचें 86 वर्सांचो मनीस बाप मागीर 2 वरां रातीर फोन कर ताचो पूत रॉनी आनी ताचें सून आसा तें फुलाबाई आमच्या शेजारी केदारा नांव काडटा हांव ताचें तांकां फोन कर आपोवन मागीर न्हीद आसा गी आमी एक फुडें अशें वचून गायन वाचूंक लागले आनी माडार थावन नारल पडलो म्हूण आमी कोणाचे बागला तापून कांय जायना मुखार भाव भयण्यान कांय जायना हांवें म्हजे खातीर मागाची तुवें तुजे खातीर मागाची कोणाचो आदार मेळटा देवदूतांचो आदार देवदूतांक धाडटा बाप दिंबेर पडटाना उडोली पादाचेरीन सांगलें खाली विनवणी म्हळ्यार हांगा मात्र न्ही तुमच्या घरांनी वसा गुपित्त कुळा भितर वसा गुपित्त आसतलो बाप तुमकां मेळटलो आनी थंयसर तुमी मागणें करा कोणायकी सांगची गरज पडची ना मोगाळ भावा भयण्यानो कोणायकी सांगची गरज पडची ना तुज्या बापाय लागीं तुज्या बापा लागीं बरो संबंद तुका आसा तुका विश्वास आसा पातयणी आसा कोणाय लागीं मागूंक सांगची गरज बिलकूल कोणाकी आसची ना आमी म्हणटा खाली खंतार म्हणल्यार पावना बापय तूं आमचो बापा सर्वांक मोगासो व्हडा मोगान परजेक पळेवचो बापय तूं आमचो बापा सर्वांक मोगासो व्हडा मोगान किर्तनाचो बूक अवसर 90 आनी 1 11 आनी 12 पळया देवदूतांनी ते कुर्साचें मरोंक वेताना कुरीस व्हांवन वेताना ताचो पांय आदलोवंक दिवना ताका पडोवंक सोडूना म्हणटा त्या देवदूतांनी कसो ताका मागीर आदार दिलो पळया साम 91 वर्स 11 आनी 12 वास तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिल्या फातराक तुजो पांय आदळना जावच्याक आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले फातराक पांय आदलोवन कुर्सा पोंदा तो पडोवन जर पाटी सरात जाल्यार देवाचें येवजण पूर्ण जाता गी सगळ्या मनशाक सुडका मेळटा गी देखून देवदूतांनी त्या मागण्यान ताका आदार दिलो त्या कुर्साच्या पैणांती ताका आदार दिलो देवाचें येवजण पूर्ण करता पर्यंत ताका फाटी सरूंक सोडूना त्या देवदूतांनी जेन्ना तूं देवाच्या राज बांदताय देवाच्या खुशे खातीर कितेंय करता म्हूण चिंताय पळय त्या जाल्यार देवदूतांचो आदार तुका आनी म्हाका मेळटा आजी पाद्रे बाब सांगले देवाच्या राज बांद ताची खुशी कर ताची खुशी करतना देवदूत तुज्या आनी म्हज्या आदाराक आसात कुरीस ताणें वावयलो आदलोवन तो पडोना देवदूतांनी पडोवंक सोडूना ताजें बापाचें येवजण पूर्ण जालें ताजी येवजणी पूर्ण जालें वय मो उपरांत कुर्सार ताणें प्राण केल्या उपरांत ताका व्हरून मातयेक लायलो पोंडांत ताका व्हरून पुरलो ताका पुरल्या कडेनी देवदूत ताच्या फोंडाचो पारो करनासले म्हणटा देवाचें उतर माते वचो वांजेला वसवर 20 आनी 8 दुसरी वेळ आमी आयकुया मॅथ्यू चॅप्टर 28 वर्स 2 तो मेलो जाल्यार ताका सोडून वचोनात मोगाळ भाव भयण देवदूत पळया तवळ एका सणे ओट बुईंग कंपनी जाली सोमयाचो एक दूत सर्गीत दावन देवलो आनी समाधी सरशी येवन शिळा लोळोवन तिचेर बसलो कोणाचो दूत आयलो एक देवदूत आयलो आनी ताच्या फोंडा सरशी पारो धरून त्या शिळाचेर बसलो मोगाळ भाव भयणीनो पळया आमी क्रिस्तांवनी क्रिस्ताची विश्वास ह्या भावार्थी सोम्याचेर आमी पातयणी दवरिल्ली आमी मरण पावता वय मू कुडीचें मरण आमकां आसा वय मू आमच्या घरची मोगाची मनशां येतात आनी कूड आमकां मातयेक पावून ती पाटी वेतात पूण देवदूत आमचे सांगता कशे आसात म्हण देवाचे उतर दाखयता पळया देवदूत पळया आमच्या कुटुंबांची कूड मात्र सोडून येतात वय मू कुडीचे संबंध मात्र कुटुंबाक आनी मनशांक आसा आत्म्याचो संबंध कुटुंबाक मनशांक आसा की उपरांतलें काम कोणाचें देवदूतांचें
कूड ती सोडून येतात आत्म्यांचो जबाबदारी देवदूतांक आसा आमच्या पोंडासून आमकां दिसना आमी वाती पेटयता पुलां घालता कुरीस दवरता हार दवरता आमकां कांय दिसना पूण तूं विश्वासी सोम्यान तें मरण पावलाय जाल्यार तुज्या पोंडासून कोण आसा देवदूत राखून आसात बेश्टे न्हय इसवार्ता बेश्टे न्हय क्रिस्ताक सत्मानचें बेश्टे न्हय ताका प्रगट करचें हांव केदारारी सांगता तुमकां एक तालवारान आतां म्हज्या गळ्याक मारा रागाना म्हाका कित्याक त्या देवदूता सोव्या हांव हांगा उबो आसा ताज्या हजारपणां दावा आसा म्हज्या भंवारी ते आसात म्हाका दिसनात पूण तांचें रक्षण म्हाका आसा जीव आसतना आसा तूं मेल्यार तुज्या फोंडा लागीं ते पारो करत बसतात म्हणटा देवाचें उतर मनीस सोंड वेता कूड पूण आत्मो देवदूत घेवन वेतात लुका सवांजलवस्वर 16-20 वळयता थंयसरी लाजर आनी ग्रेस्त मनशाच्या विशयांत वपार सांगतना जेजू सांगता पळया कशे देवदूत येतात लूक चॅप्टर 16:20 वाच ह्या ग्रेस्त मनशाच्या घरा भागल्यार लाजर नावाचो रुवानी भरलेलो एकलो भिकारी येवन पडटलो ग्रेस्त मनशाच्या मेजार तावन पडलेले उंड्या कुडके जाल्यारी खावन आपले पोट भरूंक तो आशेतलो सुणी लेगून येवन ताची रुवां लेवतली थोड्या तेंपान तो भिकारी मेलो आनी देवदूतांनी ताका व्हरून सर्गीच्या जेवणाक अब्रामाचे कुशीनस बसयलो आतां देवदूतांनी ताका वेलो म्हणटाना कुडी समेत वेलो गी कूड घरची आयली कूड ताणें कितें केलें मातयाक पावयलें वय मू पळया हें कोणाक जाणा ती कोण सोम्या तें मरण पावना पळया सोम्याक वळखनासतना मेला पळया ताचे खातीर मात्र आपयची जर तूं सोम्याक वळखलाय सोम्या तें मरण पावलाय तुज्या खातीर आपोवची गरज बाप खुद्द धाडता तुजो आत्मा व्हरूंक म्हजो आत्मा व्हरूंक एक विश्वासी मनीस सोम्या तें तूं एक जालाय ताजें तें मरण पावताय तो खुद्द ताज्या दुतांक धाडटलो तुजो आत्मा सरकार व्हरूंक कूड कुटुंबाची सोंड वेतेली कशें जेजूच्या पोंडा सरशी तो पारो करनासा मोगाळ भावा भयण्यानो ताजो आत्मो राखता आनी तुमी पयलें तावन पवित्र पुस्तकान वाचता जाल्यार भावाट्टी मनशांची कूड देव कोणाच्या हातांक पडोवंक दिता गी मैजेची कूड कोणाच्या हाताक पडोवंक दिला गी आज वरेक मैजेची कूड इजिप्तान सोदून तसात खंय आसा म्हण कोणाकय मेळोना भावार्थ्यांक देवाचो तितलो आदार तितलो तो राखण दिता तितलें तो रक्षण दिता कोणेय कांय करूंक जायना कोणेय कांय करूंक जायना पळया ताज्या पोंडाक कितें ती परत परत फाटीं वचून ती बोळ वाच 28:2 वाच तो मेल्यार ताजें जिवीत काबार जावना कशे देवदूत ताका राखून आसात पळया पोंड्यार पारो करनासत तवळ एका सणे वडबईन कापणी जाली सोम्याचो एक दूत सर्गी तावन देवलो आनी समाधी सरशी येवन शिळा लोळोवन तिचेर बसलो कित्याक सोम्या खातीर बापान देवदूत पारो करूंक धाडला म्हणून मोगाळ भावा भयणीनो हें सोम्यांचें मरण आसा पळया बापाच्या दृश्टीन तें भोव मोलादीक मरण जावन आसा कितें जावन आसा आपल्या पुताचें मरण भोव मोलादीक म्हणटा किर्तनाचो बूक वचोन 116:15 वळयता साम 116:15 वाच भक्तांचें मरण विश्वासाचें मरण ताका वळखल्यांचें मरण देवाक दूख हाडटा म्हणटा सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार ताच्या भक्तांचे मरण भोव मोलादीक सकाळी बाबा विजयान हांगा सांगलें न्ही की प्रेजिडेंट वर्सीक पडटना आमकां इल्लेशें खंय गर्व अहंकार आयल्यार देव रडटा म्हणून वय मू देवाक दुखां गळयता कित्याक ताजे भक्त नाश जावंक तो आशेना ताजे भक्तांनी माराजे म्हण तो आशेना भक्तांचें मरण ताका भोव मोलादीक खंय आतां सडनली हांव मेलो जाल्यार थोड्यांक हांगा खुशी जावंक आसा गेलो आनी कारकार गेले म्हणून पूण देव रडता मोगाळ भावा भयण्यानो ताका आतां धाकल्या खातीर सांगला आतां इतल्या वेचो न्ही हांव आतां तुमी तशें दिली नाकात ह्यो आतां वेता म्हणून तितल्या चली जर म्हाका वचो न्ही हांव धाकल्या खातीर सांगलें थोड्यांक खुशी जावंक आसा म्हळ्यार धाकल्या खातीर आतां कोणी थोडी मेल्यार न्ही गेल्लो बरो जालो वचोन दिशेन म्हणटात पूण देव तशें तो दूख पावता भक्तांच्या मरणान तो दूख पावता पळया संवसारान जायतो मनीस मरता गी मराना पळया खाली फाटल्या 12 दिसां थावन खाली सॉरी गेल्या त्या हप्त्यांत म्हज्याच कुटुंबांत आनी म्हज्या गांवांतच हांवें मरणाचे खबरो आयकल्ले 14 आतां कर्नाटकाचे न्ही सगळ्या इंडियाचे न्ही सगळ्या देशाचे न्ही खाली म्हज्या गांवांत कुटुंबांत ब्रह्मावर बाईकाडीत म्हज्या कानांत पडले खबरो कितले 14 तातूंत 4 मरणां म्हज्या प्रास मस्त ल्हान प्रायेंत मस्त ल्हान आनी बाकी उरलेली म्हज्याची की व्हड जायती मरण पावतात पूण पळया मनीस मरता ताज्या पत्का खातीर पूण सोमी मेल्लो आमच्या पत्का खातीर देखून सोम्यांचें मरण ताका बापाक भोव मोलादीक आमच्या बरी तो पाताकर मेल्लो
खोटेपणात मेल्लो गे नाही आमच्या पत्का आमच्या खोटेपणा खातीर आज पळया सदोमाच्या पत्का खातीर सदोमाच्या खोटेपणा खातीर अब्राम कशें न्ही गे इल्ली काकुळत दाखय सरस्परा म्हणटाना ना दाखोव ना कोणेय मागलेल्या वरवीं काकुळत दाखयना पाद्र्याक सांगता न्ही गे आतां काकुळत खुद्द तुवें वळखाचें वय चुकोवन पडला सोम्या म्हाका काकुळत दाखय कोणेय कोणायकी काकुळत मागची न्ही आमी खुद्द ती मागून घेवची हांव चुकोवन पडला हांवें मागाची हांवें पाताक केला हांवें मन बदलीची हांव चुकोवन पडला हांवें जिणी बदलीची भक्ताचें मरण परत वाचवे भक्ताचें मरण सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार ताच्या भक्तांचें मरण भोव मोलादीक पळया जेजू क्रिस्त जल्माच्या पयलींच सर्गार तावन देवदूतांची खबर आयिल्ली वय मू आतां देवाचो पोतच जल्माता म्हणून पूण तो जल्माल्ल्या घडये सगळ्या सळगींचो दळबार सकला देवल्लो खंय त्या दिसा खंय तो जल्मालो पळया त्या जाग्यार आमी आयकुया लुकास एवांजेल अवस्वर 2:9-11 आमी आयकुया कालच्या शिकवण्यात फादर जेरीन सांगला तो जल्माल्ल्या जाग्यार जल्माल्ल्या वेळार सगळ्या सर्गींचो दळबार ताची स्तुती करूंक सकला देवलो म्हणटा आयका तवळ एकाच जाणे सर्वेस्पराचो एक दूत एकाच जाणे सर्वेस्पराचो एक दूत तांचे मुखार उबो जालो आनी देवाचो प्रकाश तांचे भोवती फांकलो आनी ते भियान तरतरले तो दूत तांकां म्हणालो भिये नाकात पळया सगळे परचेक व्हड संतोषाची बरी खबर हांव तुमकां हाडून आयला आयचे राती दाविदाची नगरी तुमकां एक तारक जल्मला तोच क्रिस्त सोमी आनी हो तुमकां एक गुर्त फाळी आनी गुट लावन कावणे न्हिदायलो एक बाळूक तुमकां मेळटलो तितल्यार एकाच जाणे पळया तितल्यार एकाच जाणे देवदूता सांगता देवदूता सगळे देवदूताचो एक दळबार पळया देवदूता एकलो न्ही हांगा सगळे देवदूताचे फौज देवदूता सांगता सर्गीच्या दळबारांचो ओड एक जमो दिश्टी पडलो ओड एक जमो दिश्टी पडलो आणि देवाची स्तुती करीत म्हणालो महिमा देवाक अति उन्नती महिमा देवाक अति उन्नती आणि शांती देवाक मानवल्यान त्या मनशांक संसारी हांगा आमकां कितें कळटा की पळया रात दीस सर्गार ते कोणाची महिमा गावन आसले तो आतां खंय आसा पळया तो खंय आसा ते थंय आसात ते थंय हजार आसात आतां हांगा ताची स्तुती ताची महिमा ताका आराधन आयच्या शिकवण्यात आमी आयकले वय जेजून आमकां सांगला आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव तो पवित्र देव तो भाग्यवंत देव मोगाळ बाबा भयण्यानो आमी होडोली गायले न्ही महिमा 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 देवाक सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक आनी शांती एंड्रूक मात्र न्ही कोण ताच्या इश्टा खातीर आसा तांकां सगळ्यांकी सारकें आयकून घेया कोण सोम्यांचो मोग करतात सोम्यांची सेवा करता तांकां सगळ्यांकी शांती म्हणटा एंड्रूक मात्र नाही पळयास देवदूतांचो जमो खंय जेजू आसा थंय कशे ताच्या जल्माच्या दिसा कशे लोकांक धैर्य दितात पळया कशे महिमा दितात कशे ताची स्तुती करतात पळया जल्माची खबर हाडलेली देवदूतांनी जल्माल्ल्या वेळार सगळ्या देवदूतांचो जमो सकला देवलो आनी स्तुती आराधन केलें आतां परत सोमी मरण पावलो वय मू आतां मरण पावलो ताणें सांगिल्ल्या प्रमाणे म्हाका धरतले खोट्यांच्या आदीन करतले पूण तिसऱ्या दिसा हांव परत्यान जिवंत जातलो म्हणलें परत्यान तिसऱ्या दिसा जिवंत जालो वय म्हूण ताच्या जिवंतपणाची खबर पयली कोणें हाडलेली मोरे मगदलान न्हय देवदूतांनी हाडलेली ताच्या जिवंतपणाची खबर घेवन आयिल्ले कोण देवदूतांनी सांगिल्लें तो जिवंत जाला म्हणून मातेवाचो वांजेल अवस्वर 20 आनी 8 5 ते 7 आमी आयकुया पूण दुतान स्त्रियांक धैर्य दिवन म्हळें तुमी कांय भिवची गरज ना तुमी कुर्सायिल्ल्या जेजूक सोदतात तुम्ही कुर्सायिल्ल्या जेजूक सोदतात ते हांव जाणा तो हांगाना ताणें सांगिल्ल्या प्रमाणे ताका जिवंत उठयला ही आसात पळया जेजूचे शिश आनी त्या कालाची मनशां आमच्या पर्यंत आमी म्हळ्यार शिकोवण आयकता चलता आमकां उगडास उरता गी हांगा जेजूच्या कालार तेंच जालां जेजून सांगिल्लें वय पूण तांकां उगडास आसा गी पूण देवदूतांक उगडास तो म्हणटा पळया ताणें सांगिल्ल्या प्रमाणे हांव सांगना ताणें सांगिल्ल्या प्रमाणेच ताणें कितें सांगिल्लें हांव तिसऱ्या दिसा जिवन जातलो पूण त्या कालाच्या रायान एक खबर घाल्ली कितें खबर घाल्ली तुमी जाणात गी तो जिवन जाल्ल्या वेळार तुमी अशें सांगा ताज्या शिसांनी येवन ताजी कूड कितें केली
चोर नवेली तो जिवंत जावना म्हणून देखून हांगा देवदूत खुद्द साक्ष दितात तो जिवंत जाला म्हणून. मनशाचे पोटी चलना मोगाळ भावा भयण्यानो. देवा मुखार देवाच्या दुता मुखांतर पवित्रत्म्या मुखांतर ताजे एकवटांत आमी जियेतना मनशांचे पोटी खबर चलनात. तुजे विशयान देवदूत साक्ष दितात, तुजे विशयान पवित्रत्मो साक्ष दिता, तुजे विशयान सगळो सर्गच साक्ष दिता. कोणाचें चलना. तूं जर देवाच्या एकवटांत आसाय कोणाचें चलना तुजे विरोध. जेजू मात्र नाही, पवित्रत्मा मात्र नाही, सगळं सर्गींचो धडबार तुजे आनी म्हजे सगळें आसा. सगळे आमची खबर ते दितात. आमी म्हणटा न्ही सकड़ा पायांतलो अवचित मोरनांतलो राखताय म्हाका पिडेच्या पासांतलो. जिणयेंत आनी मोरनां येतात मोजेर आकांत बोगलेक आसाय सांबाळ तुज्या हातान. दयाळ राखण्या सांबाळ म्हाका वायटा विघ्नान. दयाळ राखण्या सांबाळ म्हाका वायटा विघ्नान सांडी. 7 पर्यंत वाचून काड बाय. 5 ते 7 वाच. तो हांगाना ताणें सांगिल्ल्या प्रमाणे ताका जिवंत उठयला. येया ताका निकेपिल्ली सुवात पळया. आनी वेगीं वचून ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला. आनी आतां तो तुमच्या फुडें गलिलयाक वता आनी थंय तुमी ताका देखतल्यात म्हणून ताच्या शिसांक सांगा. असो हांवें तुमकां दिवचो आसलेलो संदेश. कोण घेवन येयल्ले? पुनर्जीवनपणाचो संदेश. पुरा जेजू क्रिस्ताची खामां देवदूतांनी कशें केलां तें पळया बापान सांगून. ताच्या जल्माची खबर, ताच्या मरणाची खबर, ताची पुरलेली खबर, तो जिवंत उठलेली खबर. त्या कालाच्या रायान कितें खबर घाल्ली? ताजे शीश येवन ताची कूड चोर मेल्यात म्हूण सांगा. तो पुनर्जीवन जावना म्हूण सांगले वय मू. पूण मोगाळ बाबडे तो सर्गार चोडून गेलो की ना पुनर्जीवनपण जावन. तो सर्गार चोडून गेलो म्हणून देवदूतच साक्ष जावन रावले. देवदूतांनी साक्ष दिली तो ताजे स्वर्गार होणा जाले म्हणून. आमी आयकुया दमदूताची कृत्यां अवस्वर 1 वळ 10 आणि 11. हे देवदूत कशे साक्ष दितात पळया. सोम्याचे स्वर्गारोहण जाला. 3ऱ्या दिसा तो जिवंत उठून सर्गार सोडून गेला म्हणून. अशें सडत वेताना आनी ते आनीकी मळबाकस दिश्ट लावन आसतना दोवे वस्तू नेसलेले 2 जण एकाच सणे तांचे सरशीन उबे जाले. ते म्हणाले गलिलयाच्या मनशानो तुम्ही अशे मळबाक दिश्ट लावन कित्याक उबे रावल्यात? हो तुमचे मदलो वयर उखोवन वेला तो जेजू. जसो तुमी ताका सर्गाक सोडून वेताना पळयला तसोच परत्यान येतलो. पळया सर्गार चोडून गेल्ली साक्ष कोणें दिली? देवाच्या दुतांनी दिली. मात्र न्ही ताजें परत दुसरें येण्या सर्गांतावन तो येता सकला देवन थांबलेली साक्ष कोणें दिला? ती देवदूतांनी दिला. पळया मोगळ भाव भयणीनो कशे देवदूत एक भावार्थी लोकां सांगाता आसात आनी तांच्या जिणेंत वावर करतात. पळया आतां जेजू सांगाता देवदूत आसले वय मू. तूं जेजूचेर विश्वास दवरताय, जेजू सगळें जियेताय जाल्यार तेच देवदूत तुजे आनी म्हजे सांगाता वावर करतात की करिनात? आमकां राखतात की राखनात? आदार दितात की दिनात? धैर्य दितात की दिनात? पळय आमकां ते सांगात सोडून वचनात. तांचें कामच देवाच्या भुरग्यांची सेवा करची. कालच्या दिसा फादर जेरीन सांगलां की सांगू ना. तांचें कामच तूं बाच्यावी जोडूंक खुशी व्हरताय जाल्यार तांचें कामच तुका सेवा दिवचें, तुका आदार दिवचें. हेब्रेवांचें पत्र वस्वर 1:14 वेळ आमी आयकुया. हिब्रूज चॅप्टर 1:14. तांचें कामच तें. आमची सेवा करचेंच तांचें काम जावन आसा. तर सगळे दूत देवाचे सेवक न्ही. देवाचे सेवक न्ही गी. बाच्यावी जोडतेल्यांची सेवा करूंक म्हूण तांकां धाडिल्ले न्ही. सगळ्यांक ना. कोणाक धाडला? जेजू क्रिस्ताचें बलिदान हांव स्विकार करता. म्हजें पाताक ताणें धुवन काडला. तोच म्हजो सोमी, तोच खरो देव. आनी पातकी संवसाराचो गुलाम हांव जायना म्हूण तूं हें निश्चित करून घेताय. ह्या बादशाबेन जिवंक आशयताय जाल्यार तुजे सांगाता कोण आसात? देवाचे दूत आसात. हर एकल्यांक ना. बादशावी जोडूंक आशयताय, त्या बादशाबेंत रावूंक आशयताय जाल्यार तुजे सांगाता मुखल्यान पटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक देवाचे दूत आसात. मनीस ना जावंक पुरो. चडावत पळया तूं भावार्थी जिणी जियेतना बादशावेच्या जिणेंत येताना मनीस पयस करता ती करिनात. कुटाम इल्लें पयस जाता, बायल इल्लें पयस जाता, भुरगें इल्लें पयस जाता, इल्ली पयस जातात. पूण कुटुंबाक संवसाराक पयस जातना तूं कोणाक लागीं जाताय? देवाक लागीं जाताय.
तुझे एक बायल पयस जाला मग 4 देवदूत तो तुका धाडटलो. तुजो एक पळय आतां बारीक कशी जाली पळय. एक गोव पयस जाल्यार तो 10 देवदूतांक धाडटलो. आमकां दोळ्यांक दिसचें इल्लेशे ताका दिसानातले तो दिता पळय ते मस्त मोगळ भाव भयण्यानो. कसली साक्ष पळय ते दितात. हांगा मनीस फटकिरो जालो देवाच्या दुतांनी साक्ष दिताना ते खरें जालें सत जालें. आतां पळया कसो तो चोडोन गेला तसो तो देवून येतलो म्हणलें वय मू. पळया सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या दुसऱ्या येण्या वेळार जेजू फाटल्यान आसतलो देवदूत मुखल्यान आसतले. मुखार कोण आसतले? देवदूत मुखल्यान आसतले म्हणटा. हांव सांगना देवाचें उतर आमी आयकुया. 1 तिमोथी न्ही 1 थेसलोनिका चॅप्टर 4:16 थंय कितें म्हणटा पळया. दुसऱ्या येण्याच्या वेळार कशे हे देवदूत पळया ही संवसारीक जिणी काबार जाली आतां सर्गींच्या जिणेंत हे देवदूत कशे ताका सांगात दितात पळया. फर्मानाचे गरजवणेक 1 थेसलोनिका चॅप्टर 4:16 आतां वाच. फर्मानाचे गरजवणेक फर्मावणाच्या गरजवणेक श्रेष्ठ बडव्याच्या उल्याक श्रेष्ठ बडव्याच्या उल्याक आणि देवाची तुत्तुरेच्या आवाजाक आणि देवाच्या तुत्तुरीच्या आवाजाक सोमींच स्वतः सर्गीत हांव देंवतलो. सोम्यांची की मुखार मुखार कोण आसा? तुत्तुरी घेवन कोण आसा? देवदूत. खंयचो देवदूत आसा? मायकल, मिखायल, मिंगेल प्रमुख देवदूत. देवाची झुजां झुजचो प्रमुख सैनीक ह्या प्रमुख म्हणयेत. तो कितें घेवन आसा? आज आमकां पाद्र्याबान काण दिले वय दाविद्राया वशांत किन्नरी आनी कितें कासाळ्यो आनी कितें तुत्तुरे घेवन आमच्या बाबा रोशनान एक पडी तुत्तुरी फुंकलेली तुमी पळयला गी वय मू. परत फुंकचे नाका मू. पळया कशें तुमी वकाल नवरो वेताना पळयला गी बँड मुखल्यान वेता वय मू. बँडाच्या फाटल्यान कोण आसतात? अशेंच मिंगेल बँड घेवन तुत्तुरी घेवन सगळी वाजंत्रां घेवन स्तुती महिमा कर वेतले आनी सोमी तांच्या फाटल्यान सकला देंवतलो मोगाळ भाव भयणानो. देवदूत मुखार सगळें देवदूताची खामा पळया. मोगाळ भावा भयण्यानो पळया कशे ह्या देवदूतांनी सोम्याच्या जिणेंत संवसारांत आसतना मात्र न्ही सर्गींच्या हर एका कामांत हे देवदूत कशे ताचे सांगाता वावर केला पळया. मात्र न्ही त्या दिसा कितें जातालें पळया. सोम्याच्या दुसऱ्या येण्या वेळार मिंगेल ताचे सांगा दूत कितले आसतले आमी पळोवया. मॅथ्यू चॅप्टर 25:31 थंय सांगता पळया कितें जातलें कितले सकला देंवतले पळया. ताचे सांगाता मनशापूत सगळ्या देवदूतां सांगाता. कोणा सांगाता? उगडास दवरा. मनशापूत सगळ्या देवदूतां सांगाता आपले महिमेन येतस आपले वैभवाच्या सिंहासनार बसतलो. कितल्या देवदूतां सांगाता येतलो? सगळ्या देवदूतां सांगाता. आतां पळया ह्या देवदूतांनी रात दीस स्तुती महिमा दिवचो सरस्वर सकला देंवताना सर्गार तांचें काम आसा गी. सोमी केरना सर्गार हांव सकला देंवतलो पळय. सर्ग खाली एमटी कोण्णी ना थंय पुरा खाली सगळे देवदूत कितले आसात म्हूण आमी पयर आयकल्ले वय मू. लेख आसा गी लेख मीत नसलेले पुरा सोम्या सांगाता सकला देंवतले त्या दीस. पुरा एकच एक बाकी ना. सगळे सर्गींचो दळबार आसा पळय पुरा सोम्या सांगाता देंवतलो. त्या दीस आमी आसांव जाल्यार न्ही गी पळय न्ही गी आसतल्या कुडींत आसतल्या ना जाल्यार आमी रुपांतर जातल्या म्हणटा देवाचें उतर. पूण आसतल्या खंडीत. तुमकां डावट आसूंक पुरो म्हाका डावट ना. कुडींत कुडी सवे या कुडीच्या रहीत सांपावल म्हणटा न्ही गी जावं पुरो कुडी समेत या कुडी रहीत. त्या दिसा आमी आसतले भावाट ते आसतले मोगाळ भावा भयण्यानो. भावाट ते आसतले ताका पातयणी दवरिल्ले ताजेर विश्वास दवरलेले आसतले. सगळ्या देवदूतां सांगाता मुखार देवदूतांचो जमो बँड तुत्तुऱ्यो वाजंत्र्यो घेवन स्तुती महिमा कर तांच्या फाटल्यान सोमी कसो देंवतलो राया बरी हो नवऱ्या बरी. आनी ते दाडा आमकां आपायना. आमी म्हणटा न्ही देंवचारा न्ही संसार सेके कोट मारेकार खळा नासता मोजेर आसात झुजार तुजी सासाय नासल्यार ताळ्ळें तांव सांपडल्यार दुस्मान म्हाका पायतीत पळय. दयाळ राखण्या सांबाळ म्हाका वायटा विघ्नान सांडी नाका. दयाळ राखण्या सांबाळ म्हाका वायटा विघ्नान. सगळे देवदूत सर्ग खाली करन सकला देंवतले. कित्याक? तांणी स्तुती आराधन दिवचो महिमा दिवचो. सोमी आतां खंय आसा?
उगडापणाचो बूक स्वर 4:8 वळीन म्हणटा जो आसा आसलो आनी येवचो आसा तो सर पदवेदार सकला देंवताना सगळ्या सर्गीचो मंडळ दलबार ताजे सांगता सकला देंवतलो. रेव्हलेशन चॅप्टर 4:8 वाच. त्या 4 जिव्यांमध्ये हर एक जिवेक 6 पाकाटे असले. भितरल्यान आनी भायल्यान सगळ्यांनी दोळे असले. तिसरात म्हणले बरी कळन असताना त्यो जिव्यो गायतल्यो पवित्र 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 सर पदवेदार सर्वेस्पर देव जो आसलो जो आसा जो येवचो आसा तो सर पदवेदार. ओडली आमी म्हणले न्ही की पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर ताचे नाव आता आनी ताचे नाव. काल हांगा फादर जेरीन 3 वरां तुमी आयकले विनवणी चलोवन व्हेली वय मू. अर्दे वार अर्घा दिवंक, अर्दे वार बसवणें, अर्दे वार खाकुळत आनी 1 वार विनवणी आनी अर्दे वार आराधन. हांवें आराधनांत पळयलें फटाफट फटाफट गॅपच दिवना कोणें. तुमी ध्यान केलें की फटाफट फटाफट पवित्र देवा रायांच्या राया धनयांच्या धनया कशें हर एकल्याच्या तोंडांतल्यान आयल्या अर्दे वरां हांवें आयकलें. गॅपच दिवना. बाकी हर एक इल्लेशें म्हणून गॅप आसले आराधनांत गॅपच दिवना. एका फाटल्यान एका फाटल्यान उबें रावली. कशें एक ताजें पवित्रपण ताका महिमा फावो तुका आराधन फावो तूं मात्र योग्य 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 म्हण कितल्या जाणांच्या तोंडांतल्यान पवित्रतान भायर घालिल्लें वय मोगाळ भावा भयण्यानो. आज आमचो संवसार कितें म्हणटा मरयेचें आराधन करा सांताचें आराधन करा पूण क्षेत्राक वसा. ना हें सत न्हय. जावंक पुरो थोड्यांक दुखता संवसारी लोकांक दुखता पूण आमकां दुकानां सत कळीत आसल्यान दुखता की पवित्र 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 दळबारांचो सरेस्पर देव जो आसा आसलो सर पदवेदार येवचो आसा तो स्वामी मात्र एकलो मोगाळ भावा भयण्यानो. ताका आराधन करा ताका महिमा दिया ताची स्तुती करा. देवदूत रात आनी दीस तांचें कामच तें. त्या कामार ते आसात. आनी पळया आतां सोम्या सांगता देवदूत पुरा दळबार सकला देवलो वय मू. आतां आयिल्ल्या वेळार मागीर झडती आसा वय मू. बरे आनी खोटे विश्वासी आनी अविश्वासी विंगड करचें काम कोणाचें सोम्याचें न्हय. पळया देवदूतांचो आदार कित्याक मागाजे तुवें देवदूतां सांगता कित्याक आतांचो जियेजेर तांचो आदार जोडीचे म्हळ्यार विश्वासी अविश्वासी विंगड करचें काम सोम्यांचें न्हय देवाच्या दुतांक दिलां. झडती करचें काम कोणाचें सोम्यांचें. विंगड करचें काम कोणाचें. केन्ना तुमी हेंडी ओडला गी जाळ घालांगी घालूं ना गी न्ही गे मास्टर जातऱ्यांक कळीत हवय म्हूण ओडल्या पण विंगड करता ती करिनात न्ही गे. कुर्ले विंगड सुंगटां विंगड न्ही गे मागीर थोडे पुरा फालतू आसता वय मू पुरा घालून घेतात गी. ना पळया विंगड करचें काम देवाच्या दुतांक दिलां. मातेवाचो वांजेला वस्वर 13 ओळ 30 आनी 7 तावन 40 आनी 1 पर्यंत आमी आयकुया. मॅथ्यू 13 वर्स 37 to 41 आमी आयकुया. जेजू तांकां जाप दिवन म्हणालो बरें बी ओमता तो मनशापूत शेत म्हळ्यार हो संवसार बरें बी म्हळ्यार राज्याची भुरगीं आनी नेर म्हळ्यार सैतानाची पिळगी. नेर ओंपलोलो दुस्मान देवसार लुवण म्हळ्यार संवसाराचो अंत आनी लुवतेलस देवदूत. लुवतेले कोण देवदूत देवाचे दूत. देखून जशे नेर एकठांय करून उज्यांत लासतात तशेंच घडतले संवसाराच्या अंत काळार. मनशापूत आपल्या दुतांक धाडटलो. मनशापूत आपल्या दुतांक धाडटलो आनी ते ताच्या राज्यान पातका कोडतेल्या सकटांक आनी कोटेपण आदारतेल्या सोमेस्तांक एकठांय करतले आनी उज्याच्या आकट्यांत उडयतले. तवळ नितिवंत आपल्या बापाच्या राज्यान सूर्या बरी परजळतले. तुमकां कान आसात जाल्यार आयका. तुमकां आसात की कान आयका आनी त्या देवदूतांचो आदार जोडा तांचे सांगाता जियेया. पळया पत्क्यांक नितिवंतांक बऱ्यांक खोट्यांक विश्वासांक अविश्वासांक विंगड करचें काम कोणाक दिलां
देखून आमी म्हणटा सकडा पायांतलो अवचित मोरनांतलो राखताय म्हाका पिडेच्या पासांतलो जिणयेंत आनी मोरनांत येतात मोजेर आकांत बोगलेक आसाय सांबाळ तुज्या हातांत दयाळ राखण्या सांबाळ म्हाका वायटा विघ्नान दयाळ राखण्या सांबाळ म्हाका वायटा विघ्नान सांडी. तुम्ही जाणात आमी आतां इतली वर्सांनी गे आमी पयण केला वय मग सायकलार बायकार कारार फ्लायटार प्लेनार आमी पुरा पयण केला वय मग कितली एक्सिडेंटां तुमची जालात की जालात वय मग कितल्या पावटी तुमी चिंतला न्ही की हात कुडके जालो की पांय कुडके जालो की गाडी पुरा पिटो जाली की म्हणून वय मग पूण कितल्या फावटी आमकां राखलां की राखोना पळया बऱ्यांक ही राखची जबाबदारी देवान तांकां दिला. कोणाक तूं बरो म्हणल्यार सोम्या सांगता जी येताय तूं भावार्थी देवाक मानूची जी येताय जाल्यार तुजे सांगता कोण आसात देवाचे दूत आसात. पूण आमी देवाक खालतेन जावन जी येतना मात्र आमचे ते आदाराक आसात. आमी गर्वी जाताना आमी आमच्याच कुशेन जी येतना ते आमच्या आदाराक केरनाय नात. आमी हाज्या पयलीं एक फावटी सांगलें न्ही की एकलो कारार गेलो 120 स्पिडार गेलो आनी एक्सिडेंट जालो आनी मेल्या उपरांत ताका झडटी आसा वय मग झडतेक उबें रावतना पेद्रून ताका विचारलें खंय न्ही सायबा कितें बारीक कुडले आयले गी म्हणून म्हळ्यार तरणाट्या भायरच गेलो या पते मत जावन कितें बारीक कुडले आयलो वयर म्हणटाना ताणें म्हणलें खंय कुडले म्हळ्यार तुमी आपयला देखून आयलो म्हणून तूं कसो मेलो म्हळ्यार एक्सिडेंट जावन मेलो न्ही तुजे सांगता एक दूत आसलो न्ही गी तुका राखोवंक दूत धाडलो न्ही गी तो दूत खंय आसा गे म्हणलें खंय म्हाका कितें गोत्तू तुवें धाडलो तुका गोत्तू म्हणून त्या दुदाक आपयलें. आतां त्या दुदाक आपयलें विचारलें खंय तुका राखोवंक काका धाडिल्लें न्ही गे एक्सिडेंट जातना तूं खंय आशिल्लें गी म्हणून ताणें म्हणलें खंय पळय तुवें म्हाका सांगलें न्ही गे 80 स्पीड वय स्पीड लिमीट आसा गी ना कितलें आसा 80 वयल्याक हांव आसलो 80 वयर एक्सिडेंट देव दामतना हांव कितें केलो देवून तुका कळ्ळाय देवून येतलो तो कळना. सोम्याक पुनर्जीवनपण जाल्या उपरांत कसली कूड आसली तुमी जाणात की डोर ओपन करिनासतना जनेल ओपन करिनासतना वणटीतून हार पार जातलो की जायनातलो देवदूतांक तिस्स कूड आसा. तुवें काराचे डोर काडी जे म्हणना काडी नासतना ते येतात बसतात उठोन वेताना काडी नासतना ते उठोवन तुका म्हाका कळकूच कळना. पूण हाच्या उपरांत तुका कळटलें 80 वयर गेला तो डोर काण सकला हाच्या उपरांत तुका कळटलें स्पीड लिमीट गव्हर्मेंटान दिला की दिवना मागीर तूं काले कारार धांवताय कार धांवून दी कारार आमी धांवचे न्ही. हर एक मीत मेर आसा मीत मेरा भितर आसतना देवदूत तुज्या आनी म्हज्या आदाराक आसात मोगाळ भाव भयणानो. कितलीं गडितां जाल्यात कितल्या फुडें ताणें आमकां राखलां. काराचे डोर गेला गी फाटल्यान गेला गी आमचो भाव पिटार येता कितल्या फुडें ताजे कार लागला पूण तांकां कांय जावंक सोडिना. बऱ्या सांगता ते आसात निमाणे बऱ्या सांगता रावन बऱ्यांक ते विंगड कर सोम्याच्या हातांत वर एक दिवन सोडतले ते तुजो हात दरवर सोम्याच्या लागीं तुजो घेवन वच ताका अळे ही तुजी बहीण तुका विश्वास रावले अळे हिका घेवन वच बापा सांगता तांचें काम तुजो आनी म्हजो हात सोम्याच्या हातांत दिवचो. हें पुरा तुका आनी म्हाका सदांच समजतना कशें आमी त्या देवा गेल्या बडव्या सांगता राखण बडव्या सांगता त्या आंज्या सांगता देवदूता सांगता आमची जिणी सुरू करता हांव सकाळी बडे मागोवन तांचो आदार मागोवन जेजून म्हणलें न्ही गे आत्तां हांवें मागल्यार म्हजो बाप 12 फौजी मागोवंक आसा देवदूतां खातीर आमी मागोवंक आसा. सोम्या तुज्या दुतांक धाड म्हज्या मुखल्यान ते वचोन दीत सोम्या तुज्या दुतांक धाड म्हज्या कारार ते बसोवन दीत. हाजे पयलीं फादर जेरी सांगलां जेजू म्हजें स्टेरींग घे आनी तूं चलय हांव बसतां सिटीर अशें म्हणटाना ते तुज्या म्हज्या आदाराक आसात मोगाळ भाव भयणानो. पळय सगळी जीण बर जेजू कितलो हांगा संवसारांत आसलो ताका देवदूतांनी आदार दिलो वय मू मागीर सर्गींच्या पयण्यान ते आदार दिलो. ताज्या उपरांत ताजे शीस आसले वय मू त्या शिसांकी ताणें आदार दिला की दिवना. पळया शिसांकी कसो मागीर आदार दिलो पळया शिसा सांगता म्हणून कशें ताणें सुवार्ता मागीर प्रगट केली पळया आमी आयकुया. दंडताची कृत्यां अवस्वर 5:17-20 पर्यंत वाच पेद्रूचे थंय एक घडीत पळया कशें देवदूत ताका राखतात पळय येवन. Act chapter 5:17-20 आमी आयकुया. तवळ श्रेष्ठ याजक आणि ताचे संगाती म्हणजे साधुसेव पक्षेचे सांदे दमदूतांचेर मोसरान भरले. ओ मोसर पयलो आसा पळया
कोणी एक बरें काम केल्यार कोणी एक जेजूक परगट केल्यार न्ही हेरांकी हो मसोर पयलो तावन आसून तो थंयच आसून दी मस्त कडेन त्या नव्या सरल्यान तो बरयला मसोर केलो मसोर केलो मसोर केलो म्हणून हां कितें जाता मागीर ह्या मसरा वरवीं कितें जाता आनी तांकां शिक्षा दिवंक फुडें सरले तांकां तांणी बंदेसाळेंत घाले पूण ते राती सोम्याच्या एक दुतान बंदेसाळेची दारां उगडली कोणे ते बंदेंत आसले कोण आयले पळया न्ही गी दार उगडलें पळया न्ही गी देवदूत कोणाक म्हण दिसतात गी अधिकाऱ्यांक दिसतात गी तुका जैलान गेल्या त्या जैलाच्या अधिकाऱ्याक दिसता गी देवदूत आयलो आनी बंदी ताणें कितें केली उक्ते केली आनी तांकां भायर काण अशें म्हणलें वसा वसा आनी देवाळांत उबे रावा देवळांत उबे रावा आनी हे नवे जिणे विशयान लोकां लागीं उलया पळया न्ही गी मोगळ भावबडीन तांकां विरोध रावल्या मुखारच तो सांगता परत्यान वसा त्या देवळांत वसा थंय उबे रावा आनी कितें करा देखून हांव तुमकां सांगता हांव आतां उलयतां आमचे भाव उलयतात पाद्र्याब उलयता आमी हांगा एकले आमकां धैर्य दितेले आसात मोगळ बाबडे उलया सांगा लोकांक हाडा भावार्थाक दिया म्हजी वळख देवदूतांचो आदार आसा आनी ह्या देवदूता लागीं मागा नासतना हांव हांगा उबो ना पयलें दिंबेर पडोन सोम्या म्हजें काम न्हय ही म्हजी सुवार्ता न्हय ही भुरगीं तुजी न्हय ही म्हजी न्हय ही तुजी म्हाका आदार दी म्हाका धैर्य दी म्हाका जैत दी म्हाका जाणवाय दी मागोनूच येता मागा नासतना हांव आलतारी रावन येवन हांगा उबे रावना मोगळ भाव भयणानो तो आदार मागा नासतना तें धैर्य मागा नासतना ती कृपा मागा नासतना हांव हांगा उबे रावना कित्याक म्हाका धैर्य पावना म्हजी जाणवाय म्हजें धैर्य म्हजी बुद्दवंतकाय घेवन म्हाका अशें उलोवंक जायना उबे रावून देखून तूं क्रिस्ता खातीर काम करताय ताची खुशी करताय ताची राज बांदताय ताज्या खातीर जैलांत गेल्यार बंदेंत जाल्यार तुका देवदूत सोडिनात थंय रावूंक म्हळ्यार कसलें विज्ञान वरां येवं दीत तुका मनशांत संवसारांत अधिकारांत ते तुका राखतात ते तुका सांबाळटात ते तुका सोडयतात म्हणजे साक्ष पळय कशी दिता या दमदूताची कृत्यां वचवर 8 वळ 20 आनी 6 वाच ॲक्ट चॅप्टर 8 वर्स 26 वाच तवळ सोम्याचे एक दुतान फिलिपा लागीं उलोवन म्हणलें उठ आनी जेरुसलेमांतावन गाजाक वेच्या रस्त्यान म्हणजे अरण्याचे वाटेन तेंकां पॉयंटकन वच पळय न्ही हांगा फिलीप इजड्याक देवाचे उदार दिवंक वेतला ना कोण दिता सुवार्ता ताका हाडून कोण दिता देवाचो एक सोम्याचो एक दूत ती सुवार्ता हाडून दिता फिलिपा सांगात आसा पवित्रत्मय आसा देवदूती आसात कशें फिलिपाक धैर्य दितात सुवार्ता हाडून दितात आनी वस त्या इसाया प्रवादान कितें बरयलें तें सांग पळय कशें सुवार्ता प्रगट करता आनी कशें ताका क्रिस्ताच्या कुटुंबाचो सांदो करता देवाच्या कुटुंबाचो सांदो करता उपरांत तुमी तें पुरा वाचतार कळटा वय मू पळया मोगळ बाबड्या देवदूताची खामां कशीं आसात पळया कशें ते काम करतात कशें ते विश्वासी रावतात पळया जायतीं घडीत आसात हें एक आतां दाखल्या खातीर मात्र हांवें एक सांगचें असलीं जायतीं घडीत आसात गिनांत एक आनी दोन न्हय आजी पाद्र्याबान सांगलें आमकां आयच्या मागण्याच्या वाचपांत आमकां सांगलें आमी मागता वय मू विनवणी करता वय मू आमची मागणी विनवणी आसात ही मागणी विनवणें देवा लागीं व्हरून पावोवचें कोणें ह्या देवदूतांनी देवाच्या आमच्या मागण्याक जाप घेवन येवची कोणें देवदूतांनीच आमी परत्यान आयकवया तुमी सकाळीं आयकलें ओडोल आयकलां दमदूताची कृत्यां अवस्वर 12 5 तावन 7 आमी आयकवया गेल्या त्या हप्त्यान फादर जेरीन सांगलां पळया मागणें विनवणें पवित्र सभेचें मागणें बापा लागीं व्हरचें कोणें त्या मागण्याची जाप घेवन आयिल्ले कोण पळोवया आमी 12 ॲक्ट 12 वर्स 5 to 7 वाच पेद्रू अशें बंदोबस्तेर आसतना पेद्रू अशें बंदोबस्तेर आसतना हां बंदेंतच आसलो तो हां ताचे पासून पवित्र सभेची मागणी कळनासतना ते वाहूजीर सडत आसले आतां पवित्र सभेची मागणी म्हणटना पवित्र सभा कोण म्हण आमकां कळीत आसा वय मू जेजूक वळखून ताका आयकून विश्वासी रावल्ले जेजूच्या एकवटांत आसले ते पवित्र सभा जायत्या फावटी आमकां पाद्राबान सांगला वय मू ताचे एकवटांत आसले एक कळनासतना दीस आनी रात कितें करतले पळया मोगळ बाबळात आतां परत्यान तुमकां सांगता खाली आमी मागणी बरो ना तूं घाल्ल्या कुठलें कांय आज पाद्रान आमकां परत सांगलां फादर जेरीन कळनासतना आमी कितें करीचे मागणें करीचे मागोवंक आसा आमी खुद्द मागोवंक आसा न्ही गे आतां परण्या सोल्यांत आमी वाचतना देव सरकार आसलो आतां नव्या सोल्यांत देव सरकार आसा गे काळजांत आसा तो आमच्या काळजांत आसा सकला देवला तो थंयच बसोना
तो आतां आमच्या काळजांत आमच्या लागीं आसा. बाबा विक्रमान आमकां काणी दिले वय मू तूं जे सवें आसलो मागतना भायर येतलो आनी मेळटलो म्हणून. तो खंय आसा तुजे सवेंच आसा. तुवें उलो मारतना तुजे सवें आसलोच तुका आयकतलो. तो कांय पयस ना. काण आमकां ब्रदरान आमकां दिलें उतर. तुजें सवें आसा तो तुजे सांगात आसलो. इल्लेशें घुसपाचें इल्लें ससपाचें मागीर तो तुका कितें करता निमाणें मेळटा म्हणटा पूण पयलेंच सोदल्यार तुका मेळटा की मेळना. पयले सोदिना जाल्यार इल्लें ससपाचें पडटा म्हटलें ब्रदरान वय मू. आमी आतां पयले थोडे मेळिल्ले आसात पयलेच सोदिल्ले आसात. हांव ससपो आयिल्लो पूण घट्ट रावलो निमाणें. हां पवित्र सभेचे मागणें खळनासतना पेद्रू खातीर चडोवन आसलें. हेरोदीन पेद्रूक लोकांचेर हाडसो आसलो त्या दिसाचे आदले राती पेद्रू दोग पाऱ्या घरा मध्ये न्हिदोन आसलो. कसो आसलो थोडे पळया न्ही देवाचे उतर दिताना आमकां तें पडोवन तोसो ना म्हणल्या बरी न्ही न्हिदता तसो ताका काय तो त्या अंदाजार न्हिदोना. ही हेंची सुवार्ता म्हाका न्ही म्हूण तशें न्हिदोना तो. ताका कळीत आसा एक पडी मासली बगताना मासली नासतना कोणें मासली दिल्ली ताका वय मू उदकाचेर चलोवन सांगलें कोणें जेजू राखलें ताका वय मू. तो सोमी येता म्हण ताका कळीत आसा की ना. तो भावार्थांत न्हिदला आमच्या बरी पुरा सणार तो न्हिदोना. बरो देव सोमी म्हाका खंडीत येतलो राखतलो म्हण ताका कळीत आसा की ना. भावार्थांतच न्हिदला तो. आं कितें जाता मुखार 2 सांकलींनी ताका बांदून घाल्लो. 2 सांकलीन बांदून घाल्या उपरांत न्हीद येता म्हळ्यार कसली न्हीद जायत न्ही. आनी बंदेच्या दारवट्या सरशी पारे राखण करनासले. अशें आसता एकाच सणे ताचे बगलेक सर्वेस प्रसोयक दूत उबो रावलो आनी तो आसलोलो त्या कुडान उजवाड वांकलो. त्या दुतान पेद्रूच्या कुसाळाक तापुडले आनी ताका जागोवन म्हळें उठ बेगीन उठ. तितल्या ताच्या हाताच्यो सांकली निकलोवन पडल्यो. तवळ त्या दुतान म्हळें तुजो कमर बांद आनी तुजो वांडो घाल. पेद्रून तशेंच केलें. उपरांत त्या दुतान परत्यान म्हळें तुजो शेलो पांगर आनी म्हज्या फाटल्यान ये. आनी पेद्रू ताच्या फाटल्यान गेलो. तरी देवदूतान आपणाक केलें ते एक खरी गजल म्हूण तो नेना आसलो. पळया सगळ्या पवित्र सभेच्या भावार्थ्यांनी सांगात म्हणून मागले वय मू कोणा लागीं बापा लागीं मागले वय मू. जाप कोणा मुखांतर दिल्ली देवदूता मुखांतर. आमच्या मागण्याची जाप घेवन येता देवदूत. कशें देवान ताच्या दुताक धाडलें सोडयलें मात्र न्हय त्या बंदेसणांतले मात्र न्हय त्या गांवांतले तो भायर पडटा पर्यंत ताच्या मुखल्यान देवदूत वेता आसलो. म्हज्या फाटल्यान ये म्हणलें वय मू. पळया कसो मुखल्यान वेता पळया. आमी पोर आयकला न्ही तो बी ताच्या काळार कसो तो बी ताच्या मुखल्यार रफायल वेतलो वय मू सहायक जावन ताजो आदार जावन. तशेंच सांगा हर एका घडये मोगळ बाबा आमकां दोळ्यांक दिसना पूण तांचो आदार तांचें रक्षण तांचो सहाय आमकां आसा की ना. हर एका घडये आसा. आनी पळया हे देवदूत पळया देवदूत कशें आसात आमी परतान फुडें आयकुया. पयर आमी आयकल्लें पेद्रूचें दुसरें 2:11 वाच. 2 Peter chapter 2 verse 11 वाच. देवदूत कशें आसात आमी तांची सामर्थ्य बळ पळोवया आमी. पूण देवदूत अधिक बलिश्ट आनी पदवेदार आनी ते पदवेदार तांकांय पदवी आसा. पदवेदार तरी सर्वेस्पुरा मुखार तांकां खंयच्याय तरान आड उलोवंक वचनात. पळया एक ते देवाक आड उलोवंक वचनात. आनी कोणें आड उलयलें तांकां कितें केलां देवान ते परत सकला केल्यात. तांकां एक इंगड जागो तयार केला ताणें. एक सांगली घालून दवरला ताणें. पूण आतां आसले आहात पळया 3 वांटो ते खालते ते आड उलोवंक वचनात. ह्या पाताक करिनात. पदवी आसा तांकां कितेंय करी येत तांणी पूण ते खालतेपणान आसात. इतले पदवेदार जाल्यार देवाच्या कामान ते इतले बिजी आसात जाल्यार रात दीस ते बिजी आसात. पदवी आसा सक्तेवंत पूण देवाची महिमा ते केदींच आपणाक घेनात. हे एक देवदूताचो स्वभाव. तूं स्तुती आराधने महिमा तांकां करताय तूं तांच्या पांयांक पडताय जाल्यार ते खंडीत स्विकार करिनात. देवाच्या महिमेक ते केदींच विरोध रावनात आड रावनात. तुम्ही कालच्या शिकवणेंत आयकला वय मग काल पाद्राबान सांगला आमकां परत आमी आयकुया. उगडापणाचो बुक वर्सवर 22 9 बोळ वाच. रेव्हलेशन चॅप्टर 22 वर्स 9 वाच. पूण ताणें म्हाका म्हणलें तशें करी नाका. उठ तुजे सवय आनी तुज्या प्रवादी भावा सवय आनी ह्या पुस्तकाची उतरां पाळटेल्या सवय हांव एक सेवाक मात्र देवाक मात्र आराधन कर. पळया जुवांव
निगे जेजूचो शीस ताची प्राय कितली सुमार 90 वर्सां म्हणटा बायबल. 90 वर्सांच्या प्रायरी जेजू सांगाता रावोनी इतले दर्शन पळोवनी इतली सुवार्ता प्रगट करन अजापा पळोवनी पळया आनी एकल्याक नमस्कार करचे तेजी बूद गेला गी 90 वर्सांची प्राय जाल्यार ती बूद वचोना पळया. अब्राहमाक देवान सांगूना गी 90 वर्सांच्या प्रायार अब्राहमाक देवान सांगलें तुजी जिणी इल्ली निश्कळंक आसूं दी कळंक पयस कर म्हणून कित्याक खंय गेल्यार रिपोटी मारतलो मातारो जाल्यार रिपोटो मारतलो. हांगा कालच्या शिकवणेंत फादर जेरीन सांगलां हें पयल्या फावटी की दुसऱ्या फावटी पांयांक पडचें ताणें पयल्या फावटी पांयांक पडला पांयांक पडला ताणें हेंचो उतार सांगला म्हज्या पांयांक पड पळया सवय पळया परत्यान तेंच्या पांयांक परत्यान वचून पडला दुसऱ्या फावटी. काली पाद्राबा सांगलें दुसऱ्या फावटी तें चड अवस्वर जावनात आतां पयलें 19 वर्सांत एक फावटी हांगा 21 परतून 22 परतून तो पडला. पूण तुवें आनी हांवें ह्या देवदूतांक महिमा दिल्यार मान दिल्यार स्तुती दिल्यार ते स्विकार खंडीत करिनात. आतां आमी थोडे फावटी मोरये मायक तुमी सांता भक्तांक स्तुती महिमा आराधन दिया ते स्विकार करतात गी तुजो टायम वेस्ट करते आसा ते स्विकार करिनात कित्याक ते देवाक खालते जावन जीवन आसात. हें तुका आनी म्हाका समजाल्यार आसा पळया आमी टायम वेस्ट करिना. ते देवाक फावो जाल्ली महिमा आमी हेरांक दिताना ते स्विकार करिनात. हांगा देवदूतांत तुका आनी म्हाका कळटा ते स्विकार करिनात म्हज्या पांयांक पडनाका म्हणटा. ह्या महिमेक ह्या मानाक हांव फावो न्हय म्हणटात ते सर्वेस्वर मात्र फावो म्हणटात वय मू तो मात्र फावो ताका मात्र करा म्हणटात. ताका सोडून कोणायकी आमी हेरांक मान महिमा दिवंक ना देवदूत ते स्विकार करिनात. बापाक एकल्याक आराधन कर जेजून सांगू ना सैतानाक सर्वेस्पराचे एकल्याचे आराधन कर ताजे एकल्याची मात्र स्तुती कर. देखून देवदूत तुका आनी म्हाका हेंचो सांगतात एकल्याचें आराधन करूंक एकल्याक महिमा दिवंक एकल्याक स्तुती करूंक तो एकलो मात्र पवित्र म्हूण सांगूंक. मुखल्या दिसांनी उगडापणाच्या ग्रंथांत बरयलां एक दीस ही सृश्टी हे वस्तू हें पळय कितें आसा पळय सगळें कितें जातलें नाश जातलें कांयच उरचें ना. त्या वेळार परत्यान देवदूत सर्गार्थान दुसऱ्या फावटी सुवार्ता घेवन सकला देंवतले म्हटलां. उगडापणाचो बूक स्वर 14:9 पर्यंत वाच. दुसऱ्या फावटी देवदूत परत्यांनी सुवार्ता घेवन सकला देंवतले म्हणटा. हें पुरा खोट्यांचो पत्त्यांचो नाश जाल्या उपरांतलें घडीत तें जावंक आसा मुखार. रेवलेशन चॅप्टर 14 वर्स 6 to 9 वाच. उपरांत मदें अंतराळार आनी एक देवदूत उपतात तो हांवें पळयलो. संवसाराच्या सर्व निवासियांक म्हणजे सर्व जनांगांक संततींक देसाभासाच्या लोकांक परगट करूंक ताचे लागीं ससनाची सुवार्ता आसली. ताणें व्हडल्या ताळ्यान म्हळें देवाक भिवन चला आनी ताका महिमा दिया कित्याक ताणें झडती करची वेळ घडी लागीं पावल्या. आकाश आनी भुमी सागोर आनी उदकाच्यो झरी रचलेल्याक आराधन करा. पळया दुसऱ्या फावटी तेणी सुवार्ता घेवन येतना सांगचें इतलेंच कोणाक महिमा दिया देवाक महिमा दिया देवाचें आराधन करा ताका स्तुती करा. मोगळ भाबडीनो पवित्रत्म्या सांगाता ह्या देवाच्या दुता सांगाता मेळून आमी सोम्याक महिमा दिवया सोम्याचें आराधन करया ताची स्तुती करया. देवदूतांचो आदार सदांकाल आमच्या दिसपट्ट्या जिणेंत आसतलो. मागण्याचें म्हत्व कितें आनी पवित्रत्म्या सांगाता आमी जिवचें कितें म्हणून ह्या देवदूतांचो आदार कितें म्हणून देव आमच्या जिणेंतच आमकां दाखयतलो. हें भाग देव आमकां फावो करून दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नांवी आमेन.